नमस्कार, हूँ सरिता, सरिता स्कूमन रेसिपीन तुमका सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. आज आमी करुया बांगडे फ्राय. हे हांवें बांगडे उजरोवन धुवन घेतल्या आनी हे पळयात, बांगडे अशे हांवें मदीं कट करून घेतल्या. अशे कट करून घेतल्या बांगडे. बांगड्यांक मीठ लावया. मीठ लायता आसतना अशे थोडे भितर लावन घेवपाक जाय. एक चमचो घेता आले लसणीची पेस्ट, अर्धो चमचो हळदीची पावडर, एक चमचो मिरचीची पावडर, दोन चमचे आमटाणीचे उदक घालता, टॅमरीन पल्प, आमटाणीच्या जाग्यार अर्ध्या लिंबाचो रोस घातल्यार जाता, थोडे मीठ घालता, थोडेशे मीठ मसाल्यान घातले म्हणटकच मसालो रुचीक लागता. हो मसालो बांगड्यांक लावन घेवपाक जाय, असो दोनी वाटल्यान लावपाक जाय, असो भितर लावपाक जाय. असो हांवें मसालो लावन घेतलो. नुस्त्याक लावपाक हो हांवें बारीक रवो घेतला. एक चमचो तांदळाचें पीठ घालता. तांदळाचें पीठ रव्यान मिक्स करून घेवया. तुमकां तांदळाचें पीठ नाका जाल्यार स्कीप केल्यार जाता. बांगड्यांक रवो लावन घेवपाक जाय. बांगड्यांक असो रवो लावन घेवपाक जाय. गॅसार हांवें तवो तापत दवरला. तातूंत हांवें तेल घातलां. तेल तापलें तशें गॅसाची फ्लेम मिडियम करता. तातूंत आमी नुस्तें घालुया. परतून घेऊया. असे परतून दोन्ही वाटल्यान बरे फ्राय करून घेऊपाक जाय. फ्राय करून झाले हांव काढून घेता. बांगडे असे मदीं कापून फ्राय केल्या नंतर तांकां मसालो बरो लागता, मीठ बरो लागता, आनी बांगडो खावपाक खूब रुचीक लागता. तुम्ही नक्की करात. रेसिपी आवडली जाल्यार लाईक करा, शेअर करा, तशेंच माझ्या चॅनलाक सबस्क्राईब करात. परत मेळुया अशीच एक रेसिपी घेऊन. तोपर्यंत मस्त खायात, स्वस्त रावात. देव बरें करूं.